हिंगा सांगताले जे कॉन्स्टिट्युएन्सी हांव म्हणना पूण म्हणचेच पडटा. इज अ किंग मेकर. सायमन कायद इज अ किंग मेकर. जायत्या जाणांक तेणे सरपंच केले, पंच केले आणि MLA केले. बाब सायमन माझा जावन आसा एक स्टुडंट, एक बरो इश्ट आनी बरो सांगाती. आमी पॉलिटिक्सान फुडें 50 वर्सां आमी दोगांय बाराबर चलयला. तो म्हाका सांगात दितालो, हांव ताका सांगात दितालो. आनी जेन्ना एक तेजे एक बरो गूण म्हाका बरो लागलो म्हणटा तो आकांत लोकांक आकांताक पावतालो. आनी आमी चडशी केन्नाय फॅमिली भितर केस्तां जाली जाल्यार आमी सायमनाक वताले, कित्याक ताका उलोवपाचो गूण आहलो. तो उलोवपानूच केस्तां मिटयतालो. इतले बरे गूण आहले तेजे. एक बरो उलोवपी, गूड ऑरेटर. ताका पॉलिटिक्सान मुद्दम लोक स्टेजीर वताले उलोवपाक. सांगताले कसले आमचे 2 ऑरेटर जाले, 2 पॉवरफुल ऑरेटर. एक जालो विष्णू वाघ आणि दुसरो सायमन कायद. अशें हांव सदांच म्हणटा, कारण ऑरेटरी म्हणल्यार ही एक पावर. फकत उलोवप न्ही, लोकांक मोटिवेट करप, लोकांक कन्विन्स करप, हें सायमन कायदाक बेस बरें जमलेलें. सायमन कायद हांव देवा कडेन खरें उपकार मानता देवाचे, की ह्या मनशाक तुवें आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जल्माक घालो. आमकां एक लिडर दिलो बरो. आनी ताजी लिडरशीप अशी आशिल्ली की खंयच्याय वेळार कितेंय सांगल्यार सायमन कायद लोकांक रोखडोच एकठांय करतालो. थंय उलोवपूच तशें आशिल्लें, तशें सांगून तांकां लोकांक हाडपाची एक ताजे कडेन तांक आशिल्ली. फकत एक लिडर वो लोकांक फक्त उलोवंक जायना, जाल्यार करून दाखोवपी जाय आसता. लोकांक दिसपाक जाय की हो सांगता ते करून दाखयता. आनी तसो सायमन आशिल्लो. सायमनान जें कितें मनान हाडलें तें ताणें केल्या शिवाय केन्नाच रावंक ना. आनी हो सगळ्यांक व्हडलो लिडराचो गुण. आनी तुमकां सांगता, तुमकां सगळ्यांक अनुभवतले. हांगा जमिल्ल्याक न्ही, आख्ख्या सातार्णी कॉन्स्टिट्युएन्सीन हो अनुभव घेतला आसतलो, आख्ख्या गोंयान घेतला आसतलो, की जेन्ना सायमन कायद ह्या संवसारांतल्यान ना जालो तेन्ना केदी पोकळी निर्माण जाली. आमच्या मदलो एक लिडर गेलो, एक मार्ग दाखोवपी गेलो. आनी गांवांत कितें जर वायट जालें जाल्यार ताजे विरुद्ध आवाज उठोवपी मनीस गेलो. हें दूख फकत तांच्या फॅमिलीक न्ही, आख्ख्या आमच्या सांतांदेर, आमच्या गोंयान हें दूख जाल्लें आहा. सायमन एक कोंकणीच्या टायमार एक कोडेगंट ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सींत लिडर आसलो. जेन्ना कोंकणीची चळवळ जाल्ली तेन्ना सायमन एक कोंकणी पासवत वावुरलो, झुजलो. आनी ही कोंकणी आमकां आडयो वडीर ही मेळ्ळी. सायमनाचें तातूंत हें योगदान आसा. तसोच आमी आयकलां ते भशेन सायमन ओपिनियन पोलाकूय जेन्ना गोंयांत ओपिनियन पोल जालो त्या टायमारूय तो ओपिनियन पोलाकूय वावुरलो. असलो लिडर आमकां आमच्या गांवांत, आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सींत, आमच्या गोंयांत मेळपाक व्हेरी डिफिकल्ट. असले लिडर सोंपप म्हणल्यार एक लॉस फॉर आवर कॉन्स्टिट्युएन्सी, लॉस फॉर आवर विलेज. सायमन बाब म्हाजे दृश्टीन एक वादळ कशें, एक मोठें वादळ जशें आसता. खंय कितें जालें तो पावलो आपलो पावर दाखोवन थंय कितें करपाचें आसता तो करतालो. जेन्ना 2012 इलेक्शन येयलें आनी सायमन बाब आमच्या भावा बरोबर उबो रावलो, एक सांतांद्रेन परिवर्तन जालें. त्या वेळार सायमनाचो वांटो आनी वावर खूब मोठो आशिल्लो. एक होल चेंज जी सांतांद्रेन जी जाली तातूंत सायमन बाबान मोठें काम केलें. आनी मागीरूय हांव ताका खूब लागींच्यान पळयतालो. कसले लोकांचे प्रश्न आमदारा मुखार हाडप वा ते आनी खंय पावप, हे ताची रीच खूब व्हडली. म्हाका खास करून सायमन बाबाचो चड असो आदार जेन्ना आमी नावशेच्या मरिनाचो इशू जेन्ना हातीन घेतलो, आमी जेन्ना स्टडी केली
आणि मरिनाचेर एक बारीकशी आमी मिटींग केली दवरली. थंय घडोवता आशिल्लो तो चड तास उलोवना, पूण रोखडोच ताणें म्हाका परत फोन केलो. अरे म्हणलो आमी फाल्यां शिरगांवा मिटींग घेवया. आमी सायमन बाब आमी रेडी ना मरे. अचानक कसो ना ना म्हणपाक तूं फक्त थंय यो, आपूण शिरगांवा लोकांक हाडटा. आनी म्हाका काय आमी बेश्टे अशेंच गेले. ते आसात थोड्याच वेळान ताणें कितलेशेच लोक एक व्हॉलीबॉल ग्राउंड आसा तो सांगलो. आनी मरिना प्रोजेक्टाचें जें एज्युकेशन तेन्ना आमी सुरू केलें ताका एक डायरेक्शन मेळ्ळें. आमकां कळ्ळें की आमी फक्त सायंटिफिकली लोकांक सांगून वा एक अशें पेपराचेर बरोवन वा भाशणां करून तें जायना. लोकां मेरेन पावचें पडटा, घराघराच्या लोकांक सांगचें पडटा, लोकांक कन्विन्स करचें पडटा आनी ऑडिटरींतल्यान ते मेन्शन करून तेचे फायदे वायट हे सगळें सांगचें पडटा. ते सायमन बाबा कडेन कशें सांगता तें आशिल्लें हें आमी शिकले आनी तो आमचे बरोबर खूब आवडलो. कितले हांगा सांगता आमच्या गोवा व्हडल्या गांवांनी कितलेशे इश्यू जाले. रोखडीच मिटींग घेवप ही ताची फर्स्ट ड्युटी. कसलीय जावं म्हणजे पब्लीक अवेरनेस कशी करप खंयच्या इश्यूचेर. तो मागीर एक खंय तरी मदींच कोण तरी हांगा प्रायवेट बोर्ड करपाचो ट्राय केलो वा आनी खंय कितें तरी जालो, मडगांव अर्बन इश्यू जालो बँकेचो वा कितलेशेच इश्यू हांवें ताका पळयला. तो इनिशिएटीव घेतालो आनी तो तसो लिडर. माझी जर्नी सायमन कायदे कडेन चड व्हडली ना, 3 या 4 वर्सां. आय नो हिम फॉर ओनली 3 to 4 years. पूण त्या मनशान एक इम्पॅक्ट, एक शाप मारून गेला माझ्या मनान. दॅट तेका फकत 7 आंध्रेचे पडलेले आसले. तो मनीस काँग्रेसचा ना खंयच्याय पार्टीचा, फॉर द बेटरमेंट ऑफ द पीपल. बट जशें जायत्यांनी म्हटलं, ही वॉज इन दिस पार्टी और दॅट पार्टी. बट मिस्टर Kayado फकत वॉज ऑफ वन पार्टी and that was the Congress party. Mr. Kayado चे फकत चिंता आसले द अपलिफ्टमेंट ऑफ जुवारी. आणि जुवारी अपलिफ्ट जाला. घरां आसा, रस्ते आसा, लाईट आसा, ग्राउंड आसा. मिस्टर Kayadoचो हात आसा. आयज हे कॉन्डोलन्स मिटींग आमच्या सगळ्या सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांनी थारायलें आनी तेंच्या घरच्यांनी उतर दिलें करपाक. हांव सायमनाक हांवूय 20 वर्सां जालोय, 25 वर्सां जालोय पंचायतीन आसा. मेंबर, सरपंच, डेप्युटी सरपंच हांवें जायतें काम केलेलें आसा आनी म्हाका तेजो अनुभव आसा. जो तो खूंय वयता थिंगा पॉलिटिक्सान आपूण मोदें येवन कशें करपाक जाय, कशें पॉलिटिक्स शेवंक जाय, कशें सपोर्ट करूंक जाय, तें सगळें तो आमकां सजेशन आपणाचें बरें दितालो आनी एकदम बरें मनाचो आसलो. आतांच तर तो म्हाजेर कितें उलयलो रोखडोच येवन तो सांगतालो आपणें तें बेश्टें उलयलां, आपूण तुज्याच बराबर आसा आनी तूं जिखतलो म्हणून. ही तेजी सगळी तेजी व्हडपण आसा. फिलोसॉफरान एकट्यान म्हटलां की आमचो जल्म जो जाता इट्स अ मॅटर ऑफ चान्स, आमच्या हातान आसना. आमचें मरण जें येता इट्स अ मॅटर ऑफ टायम, तेंय आमच्या हातान आसना. मेल्या उपरांत आमी कितें सोडून वयता तें आमच्या हातान आसता. आनी प्रिसायसली सांगपाचें म्हणल्यार सायमन कायादो वो कितें तरी एक लेगसी सोडून गेल्लो आसा. लिडर गोंयांत आज चड जाल्ले आसा पूण कमिटेड लिडर फार उणे आसा. म्हणून आमकां सगळे प्रॉब्लेमां पळोवपाक मेळटा. लिडरशीप ताच्यान लवंगदारान सांगलें ते भशेन नॅचरली बॉर्न लिडरशीप आसली ती कोणूय सांगतलो. म्हाका कित्याक पडला वो आज आमचे भितर एक अशी भावना जाल्यार म्हाका कित्याक पडला हें चड जाला. सायमन कायदा सारको मनीस म्हाका पडला ह्या भावनेन तो खंयचेय प्रॉब्लेम
कोणाचे प्रॉब्लेम एड्रेस करपाक फुडें येतालो म्हणून केन्ना उमेद जाताली ताचे कडेन उलोवपाक. आज हो एक वेक्यूम एक वर्ड निर्माण जाला. ते भाशेन तेणें हें सगळें करून जायतीं कामां लोकांची करून घेतल्या, जायतीं फुडें येलेलीं आहा आनी जायतीं जावपाचीं आहा. हांव म्हणना जायना, जावपाचीं आहा. कित्याक तें ऑलरेडी प्रोसेस आमी कितें करताले प्रोसेस तें बरोवन एप्लिकेशन घालताले, तेंची मिटींग आपयताले, जावं ती बँकेची जावं कोणाची. टॉडी टॅपर्स म्हाका उगड आसा, टॉडी टॅपर्स तो इश्यू ह्या गांवचो ह्या गांवचो आनी ह्या वाड्याचो, तेन्ना तो थिंगाच आहा टॉडी टॅपरांचो इश्यू सॉल्व करपाक. हे भाशेन हो इश्यू हें सॉल्व करपाक तो वावलो. मगाळ भावांदो भयणांदो असले मनीस आमकां थोडेच आमच्या गोंयांत मेवले आनी थोडेच मनीस मेवल्या. ते थोडेच वावुरता आपल्या फायद्याक न्हू, लोकांच्या फायद्याक. हो मेन पॉयंट हो. सायमन आपल्या फायद्याक केन्नाच वावरोंक ना. आपल्या जो फायदो तेणें केन्नाच पळोवंक ना. आपल्याक कितें उणें आहा तें तेन्ना केन्नाच पळोवंक ना. हांव जायतो तें भोंवला. तेणें फकत पयला समाजाचे प्रॉब्लेम, लोकांचे प्रॉब्लेम आनी गांवचे प्रॉब्लेम ह्यो तीन तेणें पॉयंट पयल्या आनी तेजेर तो फुडें सरलेलो आनी तो झुजलो आनी ताका जायतें मेवलां. नांव मेवलां, पयशे मेवंक ना. नांव मेवलां. नांव मेवपाक देवाचें देणें आनी तें ताका मेवलें आनी तेज्या उपरांत हें आयज आमकां तेजें दूख भोगता. तो मेला आमकां दूख भोगता की बरो मनीस जो लोकां पासत वावुरता तो आमच्या मदें ना. आमी तेका लागून आमी तेजे फॅमिलीक, सगळी दुखीस फॅमिलीक आमी मागता तेका सर्गीचें राज ध्यान फावो करचें म्हणून देव बरें करूं. आयज ट्यूजडे सांत आंतोनीचो दीस आनी आयज सांत आंतोनीच्या दिसा सदांच दनपारां सायमन येतालो आमगेर आनी म्हाज्या घोवाक बरो नासलो तसोच गाडयेन घालतालो उबारून आनी सांत आंतोनीच्या पांयां कडेन व्हरतालो आनी तेचे खातीर सदांच मागतालो की आपलो हो लिडर जगचो म्हणून. अशें कोणेंच करूंक ना. एका भावा भाशेन एका बापाय भाशेन तो आमच्या वांगडा रावतालो. सायमन बाब म्हाका मेळलेलो तो दीस जावन आसा 16 नोव्हेंबर 2011 ज्या दिसा सिल्वेरान दसपट घातलेली बांबोळी हांगासर. आनी आय वॉज सो मच डेवस्टेटेड दॅट आय हॅड कॉलिंग फ्रॉम माय ऑफिस. आनी त्या दिसा सायमनान म्हाका कार्ड दिल्लें आपलें. सांगलें की तूं केन्नाच भियेनाका, हें कार्ड म्हाजें. And second program on 17 November, we did it at the Coppell, गांवकारी हांगा ताचें टेस्टमेंट आसतलें. आनी तेन्ना सावन तो आमच्या वांगडा पळय जो रावलो तो लास्ट मेरेन तो नाव ऑल्सो इन द मंथ ऑफ मार्च when I was transferred तो म्हाका घेवन लिडरा कडेन वयतालो. मॅडमीक कितके त्रास जाता. ती आमच्या विष्णुवाघाची बायल तिका भुरगीं आहा आनी ताका त्रास जाता. एक घरचो मनीस कसो म्हाका तो बापूय कसो म्हाजे तो दूख सजमतालो असो सायमन बाब. कोणाचें कितेंय आसूं तो आपले कशें म्हणून इनिशिएटीव घेतालो. जशें पळय आदले गोंयकार आसताले, कोणागेर शेजाऱ्यागेर कितेंय जालें ताका दूख जातालें, कोणागेर जेवण ना जाल्यार ताका दूख जातालें, कोणागेर आनी कितें ना जाल्यार तशें आदले एंटी गोवन कशें आसलें, आदले गोंयकार गोंयचें जें काळीज आसलें तें सायमन बाबान हांवें पळयलां. आख्ख्या गांवचो सांत आंद्रेचो प्रॉब्लेम कोविडाच्या टायमार सगळ्यांक ती जेवणां घेवन भोंवतालो तो. बिकॉज ही वॉज कन्सिडरींग लोकांचे प्रॉब्लेम आयजचे आपले प्रॉब्लेम. तो घडी आमदार जावंक ना, पण आयज म्हाका दिसता सगळ्यांच्या काळजान ताणें आमदारा परस व्हडलें हें स्थान निर्माण केलां तेची सेवा दिवन. आमदार फकत एक लेबल आसता, पण समाजकार्य आनी जें समाजकार्य आमी एका कळवळीन करता, आपले हितून करता तेकाच एक लिडर म्हणटा. एवरी इनिशिएटीव मडगांव अर्बन बँक तर व्हडली बारीक बारीक पासून कितें जालें जाल्यार तो इनिशिएटीव आपूण फुडारपण घेतालो. ते खंयचे कोदेली हाडटालो, मायक हाडटालो आनी कितें हाडटालो, इलीश मिटिंगां म्हणटालो यो लोक फकाणां करताले. पूण आयज तो ना न्हू. तेन्ना सांत आंद्रे each and every person of Sant Andre will realize that everybody as far as him to take up all the issues
ही जी पोकळी पळय आसा ही जी एक वॅक्युम आसा, that vacuum was Simon Bar. Always he was there for videos. I'm sitting now at night with my husband आणि एक बिल तयार केल्लें देवान. ते बिल ताणें असेंब्लीन मांडलेलें आसा. सगळें बरोवन दवरलेलें आसा. हाव द videos will take place, how there will be a stadium and how it will be made officially. त्याचे बिल जे आसा ह्या सरकारान बांदून दवरलेलें आसा आणि ते फुडें येवंक जाय. आणि हे जे स्पोर्ट्स आसा, बिकॉज ही वॉज अ फार्मर एट हार्ट, तेका बिल लावर आणि तेका त्या हेचे काळजान तेका मोग आसलो आणि गोंयचें कितें तरी बरें जावचें, गोंयची कोंकणी भास, गोंयची ऑपिनियन पोल म्हणनाका आनी कितें सगळें हेका तो बरें हे जावन हे करतालो. आमच्या सांतामेरेन आयज एक पोकळी जाल्या आनी ती पोकळी भरून काडपाक आनी असो एक मनीस, जो मनीस एक व्हडल्या गोंयकार काळजाचो मनीस आयज आमकां तो कमी जाल्लो आसा आनी ही पोकळी केन्नाच भरून येवची ना. तेचे पूत आनी तेचे हे आसा, हेंकां देवान बरी बुद्ध दिवं. हे सगळें जे तेचे कितें आसा हे फुडें तांच्यांनी चलोवपाचें अशें हांव देवा कडेन मागता. थँक्यू. सो सायमनाची गोष्ट अशी आसा आनी म्हाजो संबंद तेजे असो आसा. हांवें वागला तेज्या बोर्डाचेर. तो एक्स 5 म्हणजे 5 आसलो, तो 20 वर्सां म्हणजे 4 टर्म काडले आनी त्या टायमार तो 5 आसतना 5 पेमेंट आसनासलो. आतांच्या काळार 5 पेमेंट आसता आनी तुमी चिंतून घेयात त्या काळार सोशल वर्कर कसो सायमन म्हणटालो, हेणे लोकांची सेवा केली. दुसरी गोष्ट आसा तेजी, तो तियात्रान कलाकार आसलो. तियात्रान तेणें एक्टिंग केलें आनी तियात्र बरयलें. एक व्हडली कला आनी तीच कला हांव ह्या जुवाऱ्यान जायत्या जाणां कडेन पळयतां. शाबास की आमच्या सायमन बाबाक त्याच्या टायमार इतलें करून दाखयलें. तिसरें म्हटल्यार तो प्रेसिडेंट आलो ऑल गोवा बुल ओनर्स एसोसिएशन. आनी त्या टायमार आमकां ही स्पर्धा, हें कॉम्पिटिशन चड उमेदीचें आसतालें. काळा प्रमाणे काळ बदलोन तेजेर आड येयले, कायदे येयले आनी ती काडून उडयली. पूण तो झुजलो आनी लोकांक खुशाल दवरपाक जाय तो वावुरलो. जायते वेळा अशें दिसतलें सायमन इज अ गॉन केस जालो, जाणटो जालो तो. ना, ताणें आयज लेगून आपले धुवेक फुडें काडून एक 5 करून सरपंच करून दाखयलें. तसोच तेजो व्हडलो पूत आसा तो रेमंड, एक बरो हुशार आनी तेकाय तेज्या आपल्या बापायचे भाशेन एक कला येयल्या उलोवपाची, लिडरशिपाची. हे सगळें घडटा आसतना आमचे स्वर्गीय सायमन कायद्याचो अनुभव घेवन देवा कडेन मागणी घालता की हे फॅमिलीचेर तेणें जाय ते मागून आशिर्वाद धाडचे. खरेंच म्हाजो डॅडी चडा मोगाचो. आमी 14 जाणां, म्हाजो भाव रेमंड, म्हाजो भाव बाबूश, म्हाजी भयण डायना आनी चडा मोगाची आमची मामी. आनी डॅडीन आमकां केन्नाच फुकट देंवचार म्हणूंक ना. सदांच आमकां आपल्या मोगान दवरली आनी आमकां सदांच गायड केली बरें तें करपाक. आनी चड तेका मोग आसलो सगळ्या लोकांचो. सदांच लोकांचे पासून दवरतालो. फॅमिलीन पासून सगळ्यांक तेणें एकवटान दवरलें. कांय द ब्रदर्स म्हूण पयलो कोण चोडको आसलो, 5 तिती म्हाजे. पूण डॅडीन हें नांव घडून हाडलें कांय द ब्रदर्स. आनी आयज म्हाजे भाव, म्हाजे कझन सगळे आमी एकवटान आहा फकत आमच्या डॅडीक लागून. डॅडीन आमकां सगळ्यांक शिकयलें. तशेंच आमचे फॅमिलीन तेजे जावय, तेजे सनो, ताची नातरांचो चड आनी चड मोग केलो. My father was not only a politician, but he was a very good father, a very good husband, and a very good grandfather. देवा कडेन हांव मागतां म्हाजो डॅडी हुंयच चुकला जाल्यार
देवान तेजी सगळी पातकां बगसून ताका सगळीचे राज फावो करचे आनी हांव सदांच म्हज्या डॅडी कडेन झगडटालें डॅडी आतां तूं जाणटो जाला आतां तूं मातसो सुसेग घे जिवाक हांव केन्नाय घरान भितर येयली जाल्यार मामी म्हणटालें डॅडी खंय गेलो केन्नाच म्हज्या डॅडीक हांवें विचारुना डॅडी तूं बरो आहा फकत म्हणटालें डॅडी तूं खंय भोंवता तुकडे जायना आतां तेजी सदांच म्हाका उतरां घाली आगो बाय म्हाका कांयच जायना देवान म्हाका जायती शक्ती दिल्या म्हणून आनी लास्ट डे जेन्ना तो दुयेंत जालो म्हाका 12:30 कॉल केले मामीन डॅडीक डॉक्टरागेर व्हरोंक जाय कांयच जावंक नासलें ताका फकत 99.9 जोर येयलेलो घेवन ताका हांव मणिपाल हॉस्पिटलान गेलें डॉक्टरान सांगलें तूं एडमीट जा सांगलें ताणें म्हणलें ना डॉक्टर हांव एडमीट जायना म्हाजें चेडूं रोखडेंच म्हाका 10 मिनटांनी पोरतें घेवन येतलें एमर्जन्सी आहा जाल्यार आनी हांव अशी म्हज्या डॅडीचें केन्नाच आयकोना बट इट वॉज गॉड्स विल हांवें त्या दिसा डॅडीचें आयकोन डॅडीक हांवें परतो घरा हाडलो 4:30 सकाळच्या आनी 8 वर्सांनी म्हाका डॅडीन फोर्स केलो बाय तूं हिंगाच न्हिदे हांवें ना रे डॅडी हांव न्हिदना घरा वयता हांव हिंगाच रावता ना हिंगाच तूं न्हिदे हांवें म्हणलें म्हाका कडेन रोप ना मामीची म्हायती घाल आनी न्हिदे आनी खरेंच हांव 8 वर्सांनी न्हिदलें आनी नेक्स्ट डे उठोन 10 o'clock घेवन ताका हांव परतें हॉस्पिटलान गेलें आख्खी तेजी आमी टेस्टां केली सगळें केलें इट इज अगेन गॉड्स विल डॉक्टरान म्हणलें सायमन एडमीट जा तेणें सांगलें ना डॉक्टर हांव एडमीट जायना म्हाजी भुरगीं रडटलीं डॉक्टर पारुल दुबे म्हाजी फ्रेंड तें म्हणलें खंयची भुरगीं रडटलीं रे सायमन बाबा म्हणटाली ती तुजें चेडूं बरेंच आहा तेणें म्हणलें ना म्हाजी नात्रां रडटलीं आनी खरेंच मागीर डॅडी येवन आमच्या भुरग्यांक विचारूंक लागलो तुमी रडटलीं पापा ना म्हणून आनी आय डोंट नो हें सगळें देवाचो प्लॅन घरा हाडलो वखद केलें सगळें केलें परतो 5:30 म्हाका फोन येयलो डॅडी कडेन ब्रिदींग जायना बेगीन येयलें हांव आनी बसलें डॅडी कडेन विचारलें डॅडी कितें जालें तुका डॅडी म्हणूंक लागलो बाय म्हाका कडेन हुस्को घेवंक जायना म्हाका डॉक्टरागेर व्हर हांवें म्हणलें डॅडी ही एमर्जन्सी न्हू हार्ट अटॅक न्हू तुका तुका फकत ब्रिदींग प्रॉब्लेम आहा तूं राव हांव ड्रेस घालून येता रोखडेंच घरा गेलें हांव येयलें पळोवंक जाल्यार म्हाका डॅडीची जाप पासून मेळोंक ना पण ताणें म्हाका सांगलें बाय हांव आतां मरतलो आनी तेन्ना हार्ट टू हार्ट टॉक हांव उलयलें म्हाज्या डॅडी कडेन म्हाजे गाडयेन हांवें सांगलें डॅडी देव कितले म्हण तुका चान्स दितलो तुका 2 हार्ट अटॅक येयली ब्रेन स्ट्रोक येयलो तुका पाड्यान मारलो तुका एक्सिडेंट जालो तरी पण तूं आयकना लोकांक लागून तूं हिंगा थिंगा भोंवता आतां तूं बस डॅडी तूं आतां म्हात्रो जालो ताणें म्हाका सांगलें तूं जाल्यार बिशाण्यार पडत जाल्यार मामी कडेन जावची ना डॅडी त्या उतराक म्हाज्या डॅडीन म्हाका सांगलें हांवें केन्नाच कोणाचें कितेंच सांगूंक ना म्हाका देव बरें मरून धाडटलो आनी हांव केन्नाच बिशाण्यार येवची ना ही म्हाज्या डॅडीची लास्ट म्हाका उतरां आनी खरेंच आयज हांव मानून घेता की डॅडी म्हाजो चड व्हडलो मनीस आनी खरेंच ताणें बरें केलें म्हणून ध्यान ताका बरे भाशेन व्हेलो आनी सगळ्यांक तुमकां येवन तुमचो वेळ तुमी आमकां दिलो आनी तुमी आमकां तुमचो तेंको दिलो म्हणून तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करता व्हडले व्हडले लिडर येयले आनी तुमकां आमकां कंडोलन्स विजीट तुमी आमकां दिले थँक्यू तुमकां सगळ्यांक गॉड ब्लेस यू आयज हांव म्हाज्या गोंयाचें नांव दोगो सांगता सायमन कायदाचो आवाज बॉम्ब गोव्याले स्वारी आनी आयज हो मायक चलयतलो म्हाजो व्हडलो पूत आयज तुमी सगळे हाजीर जाल्यात म्हज्या सोंपलेल्या डॅडीच्या मरणाची बुजवण दिवपाक काळजांतले उलास भायर काडपाक मनांतले उपकार आठोवपाक आज खरेंच म्हाका जाल्यार दिसता म्हाज्या आंग लागून शिरशिल्लें दिनी घालून तुमकां सगळें हांव देव बरें करेन हें दिसता खरेंच एक मनीस आयज ह्या मायकार उलयलो म्हज्या डॅडीचे
उत्कार आठवले, कितले बरेपण ताणें ह्या वाड्या गांवांत आनी आख्ख्या गोंयभर केलां तें तुमी आयज तुमच्या उतरांनी उलोवन दाखयलें. इस्तिमोसांव आनी ओराड कशें म्हाका दिसता म्हजे फॅमिलीक, कायादो फॅमिलीक बरे बरे स्पीकर आमच्या मदें आसात. तांणी एक एकल्यान एक भाशेची तपणाय करून म्हज्या देडीची सांगली. पयले सुवातेर बाब मार्सेल बाबान कितलेच भाशेचे तेजे खबरो सांगले. मनान सारकी गुंतली कशी उतरां. तशेंच बाब सर आमचो लावंडस कितले व्हर म्हाका दिसले देडीचे ती व्हरीक तेणे पळय केली. एक लिडर कसलो एका कित्याक पळय मुखार फुडें आसतालो म्हणून पयशांनी ताका कितेंच गरज नासली. पयशे बोल्सान नासतना पासून सदांच फुडें सरतालो कितें मुखार केलें म्हणून. तशेंच आमचो सरपंच बाबांड्रो ताणें सांगलें आपूण 20-25 वर्सां आपूण पंच सरपंच डेप्युटी ह्या गांवांत आसा. तसोच म्हजो डॅडी 20 वर्सां तो पंचायतीन आसलो. थंय ताचे देव थोडे दोन जाण आसलो. ताणें आपल्या मनांतले उलस भायर काडून सांगले. तसोच आमचो एक्स एमएलए आमच्या सात आंगरेचो एक्स मिनिस्टर बरे बरे पोस्ट ताका देवान फाव केले. फ्रांसीस सिल्वेरा कितलो वालोर तुका आयज 16,000 तो म्हाका सदांच आमी 4 जाण बसतात न्ही मेजार न्ही तो सदांच म्हणटालो आयज एमएलए जाला जाल्यार आपूण तुज्या डॅडीक सायमन खावपाक लागून. पण आयज ताणें खरेंच त्या मनांतले आपले उल्हास भायर काडून उपकाराचे उतरां सांगून 16,000 दिली. बाब चर्चिल बाबाक लागून आनी म्युजीन फाल्याक लागून आयज डॅडी म्हजो ताकडेन जगभर आपूण टिकेट दिवपाक लायली आनी आपूण आयज तुमच्या मुखार एमएलए जालेलो जाल्यार सायमन कायद्याक लागून. कितली उपकाराची उतरां. तसोच आमचो स्वर्गिस्त एमएलए विष्णू सूर्या वाघ हाचो भाव रामराव वाघ कितलो हुशार कवी उलोवपाक देवान ताका देणें दिलेलें आसा. ताणें सांगलें कसलें एज्युकेशन कसलो मुवमेंट करून रोखडोच मुखार सरतालो. आमच्या गांवांत श्रीगांव बांबोली गांवांत जसो मारिनाचो प्रोजेक्ट उरलेलो आनी तो बंद करपाक सगळ्याच्या पयलो म्हाजे मुखार देडी आसलो. हांव म्हाज्या कानांनी आयकतां कित्याक हांव ह्या मुवमेंटान म्हाका कांयच खबर नासली. तसोच आमचो आदलो एक्स एमएलए सांताक्रूजचो विक्टर गोसाल्वीस एक फॅमिली फ्रेंड आमचो आदल्या कोणार सावन कितली आमी जाप तांची कसलोय कामां कसलोय खंयच्या आदाराक आमकां सदांच पावतालो. तेची आनी देडीची हांगासर सावन खबर जावची ना. तसोच आमचो एक सरपंच अक्षय गांवचो ऑब्झेवियर ग्राशियस खरेंच हे हालीं दिसांनी हांव तुका आमच्या घरांत 2 वा 5 दिसांनी हांव पळयतालोच देडचे खबरेक येवपाक न्ही पूण तेकडे खबरो मारपाक थंय येवन बसतान बँकान उलयताले. कितले इस्तिमोसां आमकां दिसता. आमच्या गांवचे जुवांव एंटणी कितले हिंगा सगळे हाजीर जाल्यात. तसोच म्हज्या डॅडीचो टिचर बोडयान एक टिचरीक एक सराक लागून मनीस भुरगो हुशार जाता आनी आपल्या जिवितान मुखार बरें बरें करूंक पावता. हांव शाबासकी दिता सर जॉन वेवसाक. म्हज्या डॅडीक ताणें बरी शिकवण दिली आनी ताका खरेंच एक आमच्या आख्ख्या गोंयभर ताका एक शिक्को कसो मेळ्ळो बरो हुशार मनीस म्हणून. तसोच म्हज्या डॅडीचो आनी गोट आमीक सांतान ऑलिवेरा सारके दोगूय भाऊच म्हणले जाता. सदांच घरान आमचें जेवण कितें हाडलें हिंगासान थिंगा पावलें थिंगासान हिंगा पावलें सांताक्रूजचो गांवचो. आनी हिंगा सगळीं तुमी म्हाजी फॅमिली आनी म्हाज्या गांवचो लोक
आनी माझे इश्ट माझे बॅडीचे बाबाचे इश्ट तुमकां हांव खरेंच शाबासकी दिता हे घडोवन हाडपाक. कारण हांवें जायते फंक्शन्स पळयल्यात. जसो एक बर्थडे घडोवन हाडटात, एक 21st बर्थडे आसता, एक बावटीन आसता, एक कम्युनियन आसता, एक वेडिंग आसता. पण ही असली फंक्शन न्हय, ही असली मिटींग न्हय. जशें एक इलेक्शन प्रोपेगेंडा करपाक कंपनीची एक मिटींग आसता, ही तसली मिटींग न्हय. पण वालोर तुमकां सगळ्यांक हांव सलाम करता. हांवें म्हाज्या जिवितांत जाल्यार खरेंच सत म्हणून सांगता, पयलीच फावटी असली मिटींग हांवें पळयल्या की बुजवून दिवपाची फॅमिलीक. आनी कितले बरे तरेन तुमी ऑर्गनायज केल्या. चुकला हांव सांगपाक फुड्यान नासलो. इतल्या पयसान सोडून इतलें आपणाचें काम येयलेलो एल्विस गोमिस हो आमचो आदलो बरो लिडर. ताणें मनांतले सगळे उल्हास म्हाज्या बॅडीच्या वेळ फोनार उलयतालो म्हणटा वयर कसले आपणाच्या कोणा न्हय, आपणाच्या फायद्याची खबर न्हय, पूण लोकांच्या बरेपणाचीच खबर. तसोच चड मोगाचो ताचो आख्खे गोंयचो लिडर म्हटल्यार एकूच म्हळ्यार एकूच नांव ताच्या काळजान रक्तान शिरांनी गेल्लेलें तें जावन आसा आमची फॅमिलीच कशी हांव ताका मानता. आनी डॅडी सदांच म्हणटालो हो आपुणचो एकूच लिडर आमचो म्हणून जावन आसा चेची लालमा. चड बूक बघताली ताका तो मद्रास ताणें सांगलें तरी 40 आनी 5 वर्सां जालीं तो वर्सान वर्स थिंगा फेस्त हांगसर थिंगा नासता. आनी तो अशें दिवचूय थिंगा पळयलेलो आनी येवन पासून तो बरो नासलो. पूण ताणें सगळें आपण येतालो. सो खरेंच तुमी जण भाशेन वेगवेगळे तरे भाशेन देडची तपणाय आनी अपुरबाय आनी वालोराची खबर सांगल्या जाल्यार खरेंच हे स्वत मानून हांव खरेंच जाणा लोक हे मायकार सगळे मिडियाचेर आयकता तांकांय बरें दिसतलें म्हाजो बॅडी खरेंच एक बरो मनाचो आसलो म्हणून आपणाच्या फायद्याचो चिंतलो जालो पूण लोकांच्या बरेपणाचो चिंता म्हणून. कारण जेन्ना हे सगळे स्पिकरांनी तेजी वरां केली तेन्ना आमचे मदलो सर चर्चिल नासले. लेट येयला ताणें कांय स्पीच तुमची आयकूंक ना. कित्याक एकल्यान उलयल्यार तेच भाशेन दुसरो उतर घेता, तिसऱ्यान उलयल्यार तेच भाशेची उलोवप तिसरो करता आयकून. कित्याक जे मनशाचें जिवीत म्हणजे एक बोकडेचे भाशेन जी एक बोकडी गेली जाल्यार सगळे बोकडे चलत तशी वयतात. पूण चेचील तुमचे कांय उलोवप आयकून आसतना तेच भाशेन उलयलो, डॅडीचें बरेपण डॅडीच्या वरूच सांगलें. जर कोण येता खरेंच संवसारान 100 मनीस आसा जाल्यार म्हाका जाल्यार दिसता हितून 70 आनी 5 लोक कोण डॅडीक बरो करताले आनी बरो मागपी आसले म्हणून. कारण 100 बरें करपाक आयज पासून खंयच्याच मनशाक संवसारान देवान देणें दिवना. देवाक महात्मा गांधीक देवाक लागून थोड्याच लोकांनी कोण देड म्हणलेलो आसा, नाकारलेलो आसा. जशे पयलीं जिवांनी आदी देवाक रण म्हणून दाखयलेलो, जशे पयलीं आमचो महात्मा गांधी फादर ऑफ द नेशन म्हणटात ताकाय थोडे मनीस आजून पासून म्हणटात तो रण घेतून करतालो म्हणून. पण हांव म्हणटा वर म्हाका दिसता म्हजे डॅडीचे 100 70 आनी 5 लोक कोण ताका सलाम करतालो आनी बरो मनीस म्हणून सांगतालो. कित्याक आयज तुमी सगळ्यांनी डिफरंट भाशेचे लिडर, डिफरंट पार्टीचे, डिफरंट गांवचे, आमचे गोंय तुमी कांय फायद्याचे ना. कित्याक बरोवन गेलो डॅडी म्हटल्यार एक मोबायल पिड्यार जालो नुसतेच नांव घेतात आमी. तो म्हाजो पाय आयज सोंपलो, कांयच ताका वालोर ना, तुमकां ताजो कांय फायदो ना. पूण तुमी लोक सो तुमी तुमचे उल्हास आयज भायर काडून पळय दाखयल्यात ती आमकां खरेंच काळजान सावन खरेंच एक अपुरबाय कशी दिसली. जायते सांगूंक दिसता म्हाका. हांव जाणा हे सगळे न्हय, 2 वरां तुमी आयज वजेलेली उठ नासतना, एक डिस्टर्ब जायनासतना, कोणाचो फोनार उलयनासतना तुमी सारके मोगानसान उलयले आनी मोगानसान एकामेकाची उतरां आयकली. हें म्हाका खूब दिसून आसा. आनी आयज तुमी सगळे जाणात म्हाजो डॅडी असलो लिडर आसलो. एक
MLA म्हटल्यार कितें, मिनिस्टर म्हणल्यार कितें, फकत एक पावर गव्हर्मेंटा कडल्यान लोकांचें बरें करपाक. बट फुटकर कशिल्यान त्या गोडव्या केन्नाच MLA जावना. बट म्हाका जाल्यार दिसता गेलो लोकांक लागून MLA नासतना ताका पयलींच पोस्ट नासतना तो सुद्दां दिता दिसतालो. कित्याक हांव सदांच पळयतालो ताका आपणा कडेन कितें हांव दितलें कोणाक डोनेशन दिवन एका दिवन ताका दिवन तो कोणें दिवाळी जाली पूण गरज जालें एका डोनेशन वेगवेगळे फुटबॉल टुर्नामेंट करपाक हालीं हालीं तो पयशांनी वीक जाला. पूण एक टायमार गांवचो वडरान सांगता गांवचो राज आहलो. म्हाका जे जाणटे आसा जाल्यार थोड्यांक बी तेजी खबर आसतली. एक गांवचो व्हडलो गांवचो तो किंग आहलो, किंग. आणि तरी कुठले उगडा चालू किंग मेकर म्हणून ताणें लिडर केलो म्हणून त्या टायमार ताकडे इतले पयशे आसले म्हाका सांग दिसता. ते उशी आनी पयशांची उशी करून दिल्यो मॅट्रसान आख्खे भितर पयशे घालून त्या मॅट्रसान पेट्यांनी पळोवनी पयशे हे चेक इतले ताच्या जिवितान ताणें पयशे पळयले. पूण शेकी शेकी देव मनशाक तसोच दिना. ताणें इतले पयशे जावन पासून आमचे घर आजून मातयेचे घरान आसात. इतले ताकडे पॉलिटिकल फ्रेंडशीप आसली सगळे व्हडले व्हडले आमदाराची पर्सनल पोस्ट घेवन कितें करप्शन करून व्हडले बोगले बांदून व्हडले जमीन घेवन जायते दोतोर आसलो. पूण म्हाज्या बडीन म्हाका शाळेंत बरी वर्सां म्हणल्यार पूण एक दीस शादाच कितें व्हडलें नांव म्हाका दवरलें. थंय लोकांच्या भाशेंत बरें करून ती म्हाका उमेद करून ड्रेस काय तरी दवरल्या. तितलेंच म्हाका पुरो. कित्याक आयज काल सगळे आपणाच्याच फायद्याचे चिंततात. पूण म्हजे पायन म्हजे बडीन आपल्या फायद्याचे केन्नाच चिंतूंक ना. चिंतलेलें जाल्यार हालीं ताकडे चोबर पयशे आसनासले कित्याक तो काय वीक आसलो चोबर खूब भोंव आसलो. आतां सगळेच म्हाका फोन मारतलो बाबा कितें पयशे तुगेड हाय जाल्यार तुज्या टोर्नामेंट आसा रे तेंकां मातशें कितें डोनेशन दिवपाक जाय कोणाक हिंगा दिवपाक जाय. जालें 2-4 वर्सां हांवेंच तें सगळें पळयतालें तेजें. पूण आजून पासून फाटीं सरनासलो. एक बेकार दिशा कडेन आजून पासून या 7 कॉन्स्टिट्युशन एक डोनेशन मागून येतलो एक बेकार मनशा कडेन. आनी कसलो पाय तो म्हजो चिताय आपणाक लुकसाण करपाचो. तांकां फोन करून सांगतालो म्हाजें पूत घरा येयला आतां तुमी येयाय तो आतां आतां बरो मिडान आसा तो बरो मागात तो तुमकां दितलो म्हणून. असलो म्हाजो पाय आपणाचें लुकसाण करून दुसऱ्याचें बरोवपाक केलो तो. हांव खरेंच बरी तुका सलाम करता. तुजी असली लिडरशीप तुजी असली कला तुजी असले गुण आमच्या आख्ख्या गोंयच्या MLA मंत्री देवान दिवचे. आनी अशें बरें मोठ्या लोकांनी एखादी सगळीं कामां सुटाळी करपाक तेजेर आशिर्वाद घालचो बरे बरे लिडराचेर. जशें करून कोणें मागलां तो जशें उलयतालो ऑन द स्पॉट विष्णू सूर्या याद विसरलो चुकलो मॅडम फाटल्यान आसली कसले उपकार तीन आठवले आपणाच्या गोंयाक विष्णू सूर्या यादाक. बरोबर तेन्ना एवरी ट्यूजडे आपणाच्या हातीन इतल्या वर्षी जिवाचो विष्णू सूर्या याद आमच्या सर्गेस ताका वर्स उबारून तो गाडयेन घालून साथी तेंच्या कपाळा कडेन राजार करपाक वतालो. विश्वासान आपणाच्या मागणेन ते बरें जायत पावले. ताच्या सांगाता हॉस्पिटलान रातीचे रात ताणें काडले. कसलोय टायमार तो धांवन येतालो. आयज मॅडमीन आपणाचे उल्हास उपकार तुमकां सांगल्यात हांव सांगपाची गरज ना पूण विसरलो तो सॉरी तो फाटल्यान उरलेलो म्हणून. म्हाज्यान सांगून काबार जावचें ना. हांव जाणा 5-10 मिनटां तुमचेच उपकार तुमकां हांव आठवता तुमकांय तें बरें दिसतलें. कित्याक हे आनी परत म्हाका मेळचें ना पळोवपाक. कित्याक मनशाचो उगडास 1, 2, 3, 5, 10 वर्सांचोच आसता. पयल्या दिसा आपणाचे पत्नी वा आपणाचे मांय चड दूख भोगता. 1 म्हयन्यान दूख उणी जाता. 3 म्हयन्यान थोडे फॅमिलीक लागून दूख उरता. 6 म्हयन्यान इश्ट मित्रांचे लागून सॉरी 2-4 दिसान इश्ट मित्रांचे दूख आसता. 2-4 म्हयन्यान फॅमिलीक लागून दूख आसता. 6 म्हयन्यान इश्ट मित्रांक आसता. 1 वर्सान ते सगळे विसरून काबार जाता. 1-2 जशे जशे वर्सां वाडटात मनशाचो उगडास सोंपून काबार जाता. अशें मनशाचें जिवीत देवान आमकां दिलेलें आसा. आनी
देवान सगळ्यांक मरण फावो केलेले आनी सगळ्यांक मरण निर्मिलेले आसा. म्हाका जाल्यार दिसता देडीक म्हज्या असले राजाचें मरण कशें मेळ्ळें. आमकां एक गरीब घरान आमी एक जियेतात म्हणूंक शकता. 1 रुपया आमकां मेळूंक पडना. एका दिवसाक तेजे कॅन्सर ना कांय ना. लोकांचे लाभ आमी केन्ना दोतोरागेर मेळूना. पण वरान ताका चांच करून देवान एक मॅजीक शो करता. कित करून 1 मिनिटान ताका आपल्या सोशी येयलो. कसलें मरण तुमी सांगात म्हाका कितलें बरें पडटा. एक गांवार हॉस्पिटलान सोयली ल्हान जायती दूख ती सोसूंक पडटा मनशाक. ते म्हणटाले आपूण 70 वर्सां जाली पूण आपूण एक 17 वर्सांचो भुरगो म्हणून. आयज सगळें काबार जावचें ना. देडीची म्हणजे उतरां आनी कर्मां तुमी म्हाका मोग आनी म्हजे फॅमिलीक बुजवण दिली आनी तुमच्या मनांतले काळजांतले उल्हास आनी उपकार आठयले. तुमकां सगळ्यांक हिंगा नांवांनी कळना. एक एक जण एकल्याक तुमकां हांव फॉरेन दिनी घालून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. म्हाजे दुखलेले फॅमिलीचे नांव आनी स्पेशल देव बरें करूं म्हणटा मार्सेल पेरेरा आनी जोरापो सर आनी तिसरो आमचो रामराव वाघ हांणी इनिशिएटीव घेतली ही आमची आयज कंडोलन्स मीट म्हज्या डॅडीक सोंपलेल्या डॅडीक तुमी भेटयली. तुमकां हांव खरेंच आनीक फावटी काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. Somewhere doing music wrong. Papa, you are still going to. So let your mother too. I need your love is washing. We can't do nothing without you. Maka keeps me down. To say let your mother too. Jana, Jana, Ocean Sunatya, Sunam Agelo, Ugras, Kevin Papa Tusa, Ugaza, Sogli, Kamilota Bukani, Devalogi, Amacha, Kavazavan Tuka, Bezalgichi, Devalogi, Amacha, Kavazavan Tuka, Bezalgichi. Thank you. पवित्र गोसाचे कुरेन यार आमकां आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. ओ सर्गेच्या बापा सायबीन माय पवित्र आत्म्या मोगला जेजू त्रेक देवा जिव्या देवा तूं आमचे सांगाताक जीव आहा सायबा. हे देवतार हांव तुका दिन वाजता आनी आर्गां तांदुनिया हे सोबीत दिसा पासत हे वेळा पासत आनी हे घडये पासत. आयच्या दिसा म्हजी भाव भयणां न्हिदलेलीं थोडी उठोवंक पावंक नाय. आमकां तुवें उठोवन सुर्याचो उजवाड दाखोवन हो वेळ तुवें मागण्यांचो फा केला जेजू. हे आमच्या कुटुंबा सांगाता. हे देवता जेजू हो दुखवलेलो कुटुंब हांव तुज्या हातींनी घालता दुनिया. आयजोड दूख आमच्या कुटुंबान येयला जेजू. तुजी पुजवण आनी गोठाय दी. तूं आमचे सांगाताक हाची दुनिया. आमच्या बाळाक तुवें आपोवन येलो आनी तुज्या उतराक तो राजी जालो. कहल्याय पातकाक आनी होताक लागून आयज पासून उरला जाल्यार जेजू तेका बोगोस आनी तेजो आत्मो तूं स्वर्गा राज्यान घे जेजू. हो आमचो रिकामो जागो तुज्या आसण्यान बोळान गोठायेन बोध जेजू. आजरांनी आज धाड जेजू. आमच्या कुटुंबा पासत विनोदी करूं हे कालते मागणे हांव तुज्या हातींनी घालता बापा. आमच्या बापा सर्गेच्या चे नांव पवित्र जावं. चे रायज आमकां येवं गोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे तुटलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टायनीन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरेर पेन बलेले सुरेश फौज देसा
O sore amore do sodo and sodo so puchesu. Bagin dumure deaci mai an bape ati nodikor atam cha mona chadami. Moima paputra kani pubit atmya. Adiatan soda sodangka. Amin.